आज प्रेस घेवपाचें कारण एकूच आमचें की जो मोविन गुदिनून स्टेटमेंट केलो एप एग्रिगेटरा बद्दल गायडलायनी बद्दल तेंच्यांनी इन हावजान उबे रावन सांगलेलें की 20 ते 25 तारखे भितर आमी सगळे स्टेक होल्डरांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी बसका करतले मिटींग जातली म्हणून. सो आयज काल तेंच्यांनी खंयसरूच चेंबर ऑफ कॉमर्सान मिटींग घेतली, थंयसर ओला उबर रॅपिडो हांकां हाडले आनी मिटींग केली. सो हेचो आमी पूर्णपणे निशेध करता. कारण तेंच्यांनी आमकां सांगलें सीएमान हावजान बसून सांगलेलें की खंयचेच भायले एग्रिगेटर गोंयान येवचे ना म्हणून. सो आनी ह्यो आयज कालचो स्टेटमेंट सरसळ चुकीचो जाल्लो आसा तेंचो. सो आमी पूर्णपणे निशेध करता आनी सरकाराक सांगूंकूय सोदता की गोंयभर हेजेर आंदोलन जातलें. तुमी जर हे एग्रिगेटरांक तुमी जर प्रमोट करूंक सोदता तुमी हांगासर हाडूंक सोदता. कारण तुमी जे विकसीत भारत म्हणटा पळय 2037 म्हाका दिसना की 2027 तुमी हांगा उरतले. जर तुमी आमचे नीज गोंयकारांचो पांय जर पोटार तुमी पांय थेयतले जाल्यार 27 तुमचो गॅरंटी उरची ना हांगासर. ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर मोविन गुडिनो कॉमीक शो जाल्लो आसा. पयलीं म्हणटा तो आय एम डुईंग दीस इन द फेवर ऑफ गोवन्स टू प्रोटेक्ट द गोवन्स. मागीर म्हणटा तो वी हॅव एग्रिगेटर्स लायक उबर ओला रॅपिडो आर दीस गोवन्स. ताका समजना तो कितें उलयता तो. तेंच्यांनी स्टेटमेंट दिल्लो की आमी भायले एग्रिगेटर गोंय घेवचे ना, भायली कंपनीज गोंय घेवची ना. मोविन गुडिनो खंय तरी म्हाका दिसता लोकल्सांक तेका लोकल्स नाका कशें. क्लासीक एग्जाम्पल आमचे टॅक्सीकार भावांचे तेंच्या पोटार तो पांय धरूंक सोदता. असल्यांनी तूं गोंयकारांक फुडें कसो व्हरतलो, असल्यांनी तूं गोंयकारांक स्वता इंडिपेंडंट कसो करतलो हें म्हाका समजून येना. हांव 18 दीस एसेंब्ली फॉलो केल्या आनी 18 दीस एसेंब्लीन आसता कारणान हांवें प्रत्येक जाणाचें स्टेटमेंटूय पळयलां. स्टेटमेंट पळयता आसतना एकूच आसा की ऑनरेबल सीएमान चीफ मिनिस्टर वो मुखेली आहा गोंयचो तांणी एक उतार दिल्लें की जशें बंटीन सांगलां तें की आपूण 20 ते 25 तारखे पर्यंत आपूण कितें तें हेजे टॅक्सीवाल्यांक हाडून ताजेर भासाभास करतलो म्हण. पूण आज खंय तरी अशें दिसून येता की हे खंय तरी 30-40% कमिशनाची गजाल चालू आसा अशें दिसता. गोंयकार आमी हांगासले भुमिपुत्र आनी भलतेच भुमिपुत्राचें तुमी बील पास करता. तेंच्यांनी हे पळोवपाक जाय की जेन्ना आमी आमचे आजे पणजे जे पयलींच्या काळान जेन्ना टॅक्सी नासल्यो तेन्ना त्यो एम्बॅसिडरी म्हण दुसरे तितून धंदो करून हो ट्युरिजम वाडयल्लो कोणी आमी वाडयल्लो. आनी आज आमी रिक्वेस्ट करून करून जवळ जवळ म्हाका दिसता 7-8 वर्सां जालीं. आनी हो ट्रान्सपोर्ट जो मिनिस्टर आसा हेका हो बैल जाल्लो आसा. हेच्या गळ्यान घंटाबान बाई उरल्या फक्त. आनी ताका सांगिल्लें तुजे कडेन जर 7 वर्सां जायना जाल्यार तूं रिजायन जावपाची गरज आसा म्हणून. आज तूं तें रिजायनूय जायना. 18 दीस एसेंब्ली जाली. 18 दीस एसेंब्ली तुमी आश्वासनां दिता. आज तुमी कसली फटिंगपणां उलयता हे आयज गोंयकारांनी जागे जावपाची गरज आसा. आमी डिजिटल खंयच जायना म्हणूंक ना. आमकां जें डिजिटायजेशन जाय तें आमी टेबलार बसून कशें आमकां जाय तें करपाक जाय. ह्या खातीर आमी तांचे कडेन टायम मागिल्लो पण आज ते खंय तरी अपयशी थारल्या. आय एम सो सॉरी टू से दीस पण म्हाका अशें दिसता हेंच्यांनी खंय तरी ओला उबर आनी रॅपिडो कडेन खंय तरी पयशे उखल्लेले आसा आनी त्या पयशा खातीर अशें म्हाका दिसता त्या पयशा खातीर तांची मिटींग तांणी पयलीं घेतली आनी आमकां फाटीं दवरला. अशें जावपाक जायना. हे कमिशन बेज जे आसा पळय सरकार हे खंय तरी लोकांनी सजमोन घेवपाक जाय. ह्या माध्यमांच्यान सांगता जर तर ही रावंड टेबल बसून आमचे कडेन विचार विमर्श करिनासतना हें करतात जाल्यार हेका बंड पुकारपाची आमची तयारी आमी दवरलेली आसा. तसोच माय बाबांचो सीएम प्रमोद सावंत सरकार हेणीन आयज फटिंगपणाचेर तेणीनूय मिडियाचेर येयल्लें आसा. प्रिंट मिडियाचेर व्हरली आमी कांय आयकूंक ना पूण तेजोय आमी निशेध करता. बेग्यांतल्या बेग्यार हेजेर तोडगो काडचो नाजाल्यार तेणी आमी जें कितें बी प्लान आंखलेलो आहा ताका सामोरो जावचो. इतलेंच म्हणून हांव व तांकां इशारो दिवंक सोदतां. देव बरें करूं. मातसो फाटीं वयता जेन्ना पळय गोवा मायल्स येयले न्हू गोवा मायल्स आमी खपोवन घेतल्यो म्हणून सरकार कितें चिंतूंक सोदता की आनीक एप बे धाडून आमी खपतले काय म्हणून सोदता. म्हणल्यार आमी सरकाराक डायरेक्ट सांगता की आमी खपोवन घेवचे ना हे फावट. 27 तारखेर चवथ काल जाली 19 तारीख. 19 तारखेर तुमी तांकां आपयता. कोणाक आपयता? तांकां चवथ ना. तांकां ओला उबर रॅपिडो तांकां चवथ ना. तांकां तुमी काल आपयता आनी आमकां चवथ आसलेल्यांक तुमी सांगता 20 ते 25 तारीख सुद्दां तुमकां आपयताले. अरे बाबा चिता निवडून आमी दिल्या. ओला उबर रॅपिडो तुमकां निवडून दिवंक ना. हांगा येवन विधानसभेन आमी धाडल्या तुमकां. कोणाची कामां करपाक आमची. आयज आमकां खूब दुखलेलें आसा. गोंयकारांक घेवन बसा मरे तुमी. भायल्या लोकांक घेवन
बसच्या पेक्षा आमी गोंयकार तुमकां दिसना कितले फावटी तुवें कॅटा गेले यू टर्न मरे तुमचे परते आमी चवथ करूंक काय थंयसर तुज्या फुड्यान येवन मिटींग करूं ते भायल्यांक कोताक येता आमकां कोताक येना ताती तुमकां थोडो क्रावड कसो दिसला ते मात फाल्यां कितलो क्रावड आसतलो तो आतांच सांगता तुमकां थंयसर फाल्यां हजराच्या वयर क्रावड उबो जातलो फाल्यां जाय जाल्यार आमी फॅमिलीक घेवन उबे रावतले थंयसर आनी सरकाराक आमी एक भाशेन धमकी दिता सामकी वॉर्निंग तुमकां जर आमकां कॉन्फिडन्सान टॅक्सीकारांक कॉन्फिडन्सान घेवच्या आदी जर तुमी खंयच्याच एका जर एपाक जर हाडूंक सोदशात जाल्यार फुडें हे अशें रोडाचेर न्हू एवरी विलेजींनी जशें आंदोलन जातलें आनी कितें जातलें पळय न्हू तांकां रिस्पॉन्सिबल तुमीच आसतल्यात सो हे कित्याक माफिया म्हणटात ते आमकां आयज पासून कांय खबर ना जी ट्रान्सपरन्सी दाखयना म्हणटा ट्रान्सपरन्सी दाखोवपाक जाय म्हणटा ताका लागून म्हणटा सरकारान एक ॲप हाडलो गोवा मायल्स म्हणून थंय ते फेल जाले सेकेंड तेंच्यांनी मिटर हाडलो मिटराकूय ते फेल जाले जो मिटर आमकां जे गोंयकारांक ट्रान्सपरन्सी टॅक्सीकारांक ट्रान्सपरन्सी दाखोवपाक जाय म्हणून जो 3,500 जो मिटर आहा तो आमी 11,500 घातलो मागीर मावले ते तो मिटर रिचार्ज करपाक जाय मावलो सो 5,000 रिचार्ज करपाक लायलो वर्साक आमी जेन्ना सरकार आमकां म्हणटा ट्युरिस्टांक म्हणटा ट्युरिजम तर वाडयतलो म्हणटा जाल्यार ट्युरिस्टांक म्हणटा सवाय करपाक जाय जी रो फेरीबोट हाडल्या पळय ते फेरीबोटीचो तूं आयज पळोवंक वयशी ते मेनू कार्ड दवरलेले आहा तेजेर जरी तर आमी लोकल तर कोण वता जाल्यार 30 रुपया घेतात आनी जरी तर गॅस तर ट्रान्सफर करता तितून जाल्यार 30 रुपया जाग्यार 300 रुपया घेता हेतून चोरूंक कोण शिकयता चोरता कोण आनी येता कोणाचेर सो हेतून खंय ना खंय सरकार आमकां फटयता सरकाराक म्हणटा ती ट्रान्सपरन्सी दाखोवपाची गरजूच ना ट्युरिस्टांक सरकाराक फकत कॅब एग्रिगेटर हाडपाक जाय ॲप हाडपाक जाय आनी सगळे गोंयकारांचे पार घालपाक जाय तशेंच वेबसायट तर करतलो जाल्यार ट्रान्सपरन्सी जर दाखयतलो जाल्यार जेन्ना गोंयांत ट्युरिस्ट येता पळय तेन्ना गोवा टॅक्सी म्हणून घालपाक जाय तेन्ना फूल डिस्प्ले येवपाक जाय दाबोलीम एअरपोर्ट टू कलांगूट कितले कलांगूट टू मोपा एअरपोर्ट कितले ही डिस्प्लेचेर येवपाक जाय जरी तर दाबोलीम एअरपोर्ट टू कलांगूट 1500 रुपया पडटा आनी जरी तर खंयचोच टॅक्सीकार आमचो 1800 रुपया घेता जावं 2,000 रुपया घेता ते ताबडतोब एक्शन जावपाक जाय सगळा टोल फ्री नंबर आसपाक जाय कंप्लेंट नंबर आसपाक जाय आनी जे कोण पयशे सुबेज घेता पळय तेर एक्शन घेवपाक जाय ते परमीट कॅन्सील करपाक जाय हेका म्हणटा ट्रान्सपरन्सी विकसीत गोंय 2037च्या वाटचालीक लागून आमी आज मिटींग घेतलेली आणि डिजिटल फ्युचर फॉर ट्युरिजम फुडल्या 10-12 वर्सां ट्युरिजमाक डिजिटल फ्युचर म्हणून आणि ताचो त्यांनी स्टेटमेंट केल्लें की स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर गोंय करूंक जाय आमकां आनी अंत्योदय तत्वान म्हणजे निमाण्या मनशा कडेन सुद्दां आमच्यो फॅसिलिटीज पावूंक जाय अशें स्टेटमेंट केलें ब्रेकिंग न्यूज येयले की CM इज इन्वायटींग ओला उबर ब्रेकिंग न्यूज येयलो आनी भायर जेन्ना मिटींग सोंपना पळय ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर येयलो आनी तेणी सांगलें की आमची मिटींग जाली हेल्दी डिस्टन्स जाले आमच्या वांगडा मिटींगेक ओला उबर आनी रॅपिडो ही जे एग्रिगेटर आनी कॉर्पोरेट लॉबी आसली हे आसले सो हेका लागून आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता कंडेम करपाक सरकार जे कितें करता पळय तेजो निशेध करपाक सरकार आतां अंत्योदय सर्वोदय आनी ग्रामोदय ही उतरां उलोवपाक बरी दिसता बट तुमी निमाण्या मनशाक सोंपोवन उडयतात सो आमचो हेजेर निशेध आहा आमी रॅपिडो ओला उबर ह्यो कंपनी गोंयांत येवपाक दिवचे ना मनीसा निमाणी कॉम्युनिटी उरला पायलटाची कांयच करून सोंपतली आनी हेका सरकार कारणीभूत जातलो टॅक्सीकार सोंपतले रेंटेकारवाले सोंपतले म्हणजे जे वेवसाय आयज बहुजन समाजाच्या हातीन आहा ते सोंपतले ही बायजाणपणाची गजाली चल्ल्या त्यो बंद करात आयज जर हे वेवसाय गोंयकारांच्या हातीन दवरूंक जाय आनी गोंयकारांक तुमी जर समर्थ दवरूंक जाय आत्मनिर्भर दवरूंक जाय तुमी ज्यो भाशा उलयतात ते सगळे जर गोंयकारांक दवरूंक जाय नाल्यार गोंयकारांचे धंदे गोंयकारांच्या हातीन दवरात अशें बसून आमकां दिसता भुरग्यांक आपोवपाक कित्याक आमी प्रत्येक दिसा प्रोटेस्ट करपाचो प्रत्येक दिसा एजिटेशनां करपाचें पोट भरपाचें हें जावचें ना कितें जातलें गोंयांत तें निमाणें जातलें हो जन आंदोलन जातलो जो गोंयचे हिस्ट्री गोंयच्या इतिहासाक उरतलो सो सरकाराक चेतावणी आहा आनी सरकाराक आयज आमी हांगा सांगूंक सोदता तुमची गोटप्पी धोरणां बायजाणपणां पळय एक कोणान हांगर एक उलयतात एक कोणान थंय उलयतात तें बंद करपाचें हो सरकाराचो चोर आहा हांकां चोरूंक नागोवंक मेळना म्हणून हें सुटला जायना तांकां जाय कॉर्पोरेट लॉबी कित्याक कॉर्पोरेट लॉबीचो फायदो आहा तांकां आमचो बारीक मनशाचो कांय फायदो ना आमचो बारीक मनशाचो फायदो फक्त इलेक्शनाक वोट घालपाक आहा तुमकां जर पुजा करूंक जाय कॉर्पोरेट लॉबीची ओला उबरा रॅपिडोची ना तुमी तुजी पुजा करात ही पळय बायजाणपणां परत सांगता हांव हे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान पळय ही बायजाणपणां चालू दवरल्या ती बंद करपाची जशें 80च्या 90च्या दशकांत जेन्ना गोंयकार सक्षम जावंक नासले कित्याक तेंचे कडेन उदरनिर्वाह साधन नासलें खंय तरी कोप मारप घरांत न्हिदप तसली परिस्थिती परत हाडूंक सोदता सरकार हो आनी आमी तरी आसतना ह्या सरकाराक हे आमी हाडून दिवचे ना हेज्या पयलीं तुमी आयकलेलें केन्ना तरी तुमच्या बँकेंतून पयशे गेले
पयशे कोणे काडले आयकलेले तुमी जेन्ना डिजिटलायझेशन जालें पळय तेन्नाच हे आमचे आख्या वर्ल्डाचे पाड पडले कारण तेन्नाच हे स्कॅम जावंक लागले पयशे बँकेनसून नाच जावंक लागले OTP येता हे येता हेच्या पयलीं OTP येताल्यो ह्यो डीमॉर्टान जावच्या पयलीं डिजिटलान जावच्या पयलीं OTP आसल्यो कांय नासले कोणाच्याच लोकांच्या अकाउंटांतून पयशे नाच जायनासले मरे हे डिजिटलायझेशन करता पळय तितूनच सरकाराकूय फायदो आनी चोरकारांकूय फायदो आहा म्हणून सरकार हे डिजिटलायझेशन करूंक सोदता उबराचेर आनी CM उबर रावन हावजान फटिंगगिरी उलयता की ना चलना म्हणून आमी ताका दाखयले पळय कंप्लेन 2024 आमी सगळ्यांक प्लस आमी CMकूय कॉपी धाडलेली म्हाका दिसता तो आपल्या डिपार्टमेंटान जे आपल्या ऑफिशियली कितें येता पळय तें पळयना तो अनपड आहा तो फक्त पयशे करपाक भोंवता आसतलो सो तेजे ऑफिशियल कितें कॉपी येता पळय ताका दिसना हे कंप्लेनी तो पळोवंक वचना म्हणून तो हावजान फटींग उलयलो आनी CMक सांगूंक सोदता जी तुमी गॅजेटेड रेट आमकां दिल्या पळय तीच प्रत्येक जो ॲप चलता गोंयान गोवा मायल्स आनी रोहन फोर्टेचो जो गोवा टुरिझम ॲप चलता पळय ताका तुमी गॅजेटेड रेट फॉलो करूंक लाया आमी आयचे डेटीन चॅलेंज करता सरकाराक हे तुमची ॲप आहा आनी गोवा मायल्स आनी हे खंयचे उरता पळय ते पळोवया हे आमी चॅलेंज करता गॅजेटेड रेट फॉलो करूंक लाय सरकाराक सांग मागीर उलोवया म्हणून सांग सरकाराक अगेन तुमचे आमकां ॲप एग्रिगेटर हे प्लॅटफॉर्म नाका आमी लोकांच्या हातीन कित्याक दिवचे आमचो धंदो लोकांच्या हातीन आमी कित्याक दिवचो जो आमच्या आज्या पणज्यांनी धंदो वयर काडलेलो ह्यो आमी तेज्या हातीन कित्याक दिवपाचो ताका आयते जेवण थाली आमी फूल सजोवपाचें आनी ते ओला उबरवाल्याक आमी जेवंक दिवपाचो कित्याक आनी आमच्या घुस्तार तो कित्याक जेयतलो हे आमचे पोट आमीच चलयतले आनी आमीच चलयत येयल्यात आदीसून सो आमी ताका रेडी जेवण कित्याक दितले तो सरकार दिवंक सोदता कारण ते थालींतले अर्दे तो कमिशन दिवंक सोदता सरकाराक म्हणून ते दिवंक सोदता फाल्यांच्या दिसा भितर जर आमकां ते आपयना जाल्यार सरकारान आमचो प्लॅन B रेडी आसा ते भोगपाक सरकारान आमकां रेडी रावचे हेच सांगून आमी देव बरें करूं